Welcome back to Ingwa News. Power Minister Sudhin Dhavlikar laid the foundation stone for the upgradation of Ganpati Visarjan Lake at the Wado in Kondai. The project is expected to improve the lake infrastructure and also benefit the surrounding fields. The ceremony was attended by the Sarpanch, Zilla Panchayat member, Panches and local residents. हांगचो स्थानीक पंच सांगतालो आनी बाकीचे सगळे की बेगिनात बेगीन हें काम जावपाक जाय पावसा पयलीं आनी तें जालें जाल्यारूच गणपती विसर्जनूय बरें जातलें. गणपती विसर्जन आनी पारंपारीक ह्या तळयेचें उदक वापरपा खातीर जो प्रयत्न गांवच्या लोकांनी केलो त्या बद्दल सगळ्यांत पयलीं गांवच्या लोकांचें मन पसून अभिनंदन करता. म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की इतल्या पुरते मर्यादीत रावं नाका. आतां प्रत्येक शेत लावंक शकता आनी त्या खातीर जेज्या कडेन तळी आसा अशी बारीक सारीक त्याचो फायदो दोन वटेन लागता. एक गणपती विसर्जन आनी दुसरो शेत किंवा बागायती अशें हांगा जाता. ताचे खातीर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान अंडर NRE केडा हेजे मार्फत तुमकां सोलर पंप मेळटा आनी हे सोलर पंप तुमच्यांनी अशें जर बरी जागा आसा जाल्यार नक्कीच ताजो फायदो गोंयांक तुमच्या वाड्यार जातलो आनी त्या खातीर ते सोलर पंप बसोवपा खातीर शेतकऱ्यांनी प्रयत्न करता. दुसरी गोश्ट आसा की तुमचे कडेन समज एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी 10,000 स्क्वेअर मिटरा जमनीत तुमी सगळे कडेन भात लायना किंवा उत्पन्न काडना. सो 3,000 स्क्वेअर मिटर जमनीत जर तुमी उत्पन्न काडना तुमी एकठांय येवन तुमच्यांनी सोलर जी पॅनल्स आसा ती बसयली जाल्यार ती इलेक्ट्रिसिटी आमी घेता. तुमकां ताजे पसून वार्षिक रेवेन्यू मेळटलो आनी शेती जी मुळो पसून काबार जायत आसा तिकाच्या खातीर आदार मेळटलो. पूण तुमचे बरोबर त्या बरोबर शेत चालू उरपाक जाय आनी त्या खातीर तुमी जर अशी योजने खातीर फुडें सरता. समज हांगा एक 50,000 स्क्वेअर मिटर आसा आनी सगळे शेतकरी जर एकठांय जाले आनी 25,000 स्क्वेअर मिटरां तुमी जर सोलर पॅनल्स बसयले आनी उरिल्ले जमनीत जर तुमी सगळे शेत बरी केली जाल्यार तुमकां नक्कीच जवळ जवळ मेळटा त्याचे पेक्षा तिप्पट उत्पन्न